Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. ते फोंडेच्यान येताले की एक्चुली कितें जालें तें म्हाका सारकें खबर ना. स्पिडीन आसले जावं फुडल्यान गाडी येयली म्हणून तेणी सायडीक घेतली. काय कळना, सायडीक घेतली म्हणटा, आमच्या हांगासर सायडीक रेलिंग खंयच ना, वयर सगळ्याक रेलिंग आसा. हांव गोवोरमेंटा कडेन मातशें मागता की ती मातशें हांगासर घालून आमकां ती कंप्लीट करून दिवची की अशें एक्सिडंट आनी जावचें न्हू. एक्सिडंट असो जालो की ऑन the spot Vijaykumar Rohidas Naik हो एक्सपायर्ड जालो आनी दोग जाण सिरियस आहा. एक प्रसाद रोहिदास नायक आनी एक तेंगेलो रिलेटीव कोण तरी, तेजें नांव म्हाका खबर ना, पूण ते सामके सिरियस आहा. तांकां दोगांकूय बांबोळे येयल्ले. कितल्यांक सुमार इन्सिडेंट? 2:15 सुमार. इमिडिएट पुलीस बीन पावले हांगासर हय. काडपाक? पुलीस बीन आयले, रोखडे पावले, फायर ब्रिगेड आयली. एक बस पडलेली, कदंबा पडलेली, नेटी बस म्हणून एक प्रायवेट बस चलताली ती पडलेली असली. आणि एकदा एक टेम्पो पडलेली. टेम्पो एक पडलेली. रे वाघुर्म्या पंचायतीच्या मेन रोडार जो रोड भूतकाम टू वेऱ्यान आयला त्या रस्त्याक हांगा हे तुमी पळयलां आसतलें, हें ताका सपोर्टींग हांगा हे वॉल घातलेली आसा, पूण फुडें जेन्ना जितले कर्व आसा पळय हें आमचें वॉल ताका घालूं ना. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता जावं आमच्या आमदारा कडेन मागता की हें बेगीच्या बेगीन हें जें पळय एक्सिडंट जाता तो मातसो रोड वायडनींग करून तें परतें हें घालचें, सपोर्टींग वॉल आहा पळय ती घालची. वरता कट करचें. कट करचें, नाल्यार ताका सपोर्टींग हें घालचें. कित्याक हेज्याक पयलीं हांगा कदंबा बस पडल्या, त्या शिवाय आनी एकटो दोन चार गाडयो पडल्या. हय, पडल्या दोन चार गाडी, हेज्याक पयलीं चडूय पडल्या. आतां कितें रस्तो मातसो रून जाल्ल्या कारणान आनी वोल्त आहल्या कारणान लोकांक तें कळना, वयर स्पिडीन येता आनी मागीर हांगा वोल्तार पावतकूच गाडी तेंची भायर पावता.